हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. आज संडे आणि आम्ही संडे मार्केटां वयता बाजार घेवपा, मातशी सुकी खारी घेवपा लागून वयता. हांव आनी अंशू वयता गाडयेर आसा फाटल्यान. सद्या वाटेरू आसा, आमी वचपा भायर सरल्या आनी तुमकां आमी संडे मार्केटाक कितें कितें येयलें तें दाखयता. आमी सद्या आतां संडे मार्केटां पावल्या कुडचडेच्या. दनपारची 12 जाल्या पूण खूब गर्दी आसा. आमी हे खारी घेवपा आयले हांगा. सुंगटां आनी गाल्म घेता हांव. हांगा हांवें थोडी भाजी घेतल्या, घोसाळी आनी तेंडली घेतलेली थोडी. आमी आता पावल्या बाजारांतल्यान आनी कितें खारी कितें जाय तें घेतलें. सुंगटां, गालमो आनी सुंगटां घेवना, गालमो आनी हें घेतलें, सुकी बांगडे घेतल्या आनी मातशें थोडो बाजार घेतला. भाजी बी कितें जाय ती घेतल्या आनी तो एक उसारोस पार्सल करून घेतलें थंय. आनी रावपा पाशेंच ना गरमे लागून मग घरा कडेन घेवन येयली सोमती पार्सल करून. गाय सांज जाल्यार सांजची 4:30 जावपा आयल्या. सद्या आतां आमी बाजारांत वचपा भायर सरता. हांव, अंशू आनी यश तिगाय वयता बाजारांत वचपाक. गाय सद्या आमी आतां हांगा मिल्क शेक पिवपा आयले. तेंगे दोगांचें डिस्कशन चालू आहा कितें घेवपाचें. बदाम विथ आयस्क्रीम. ती रे बदाम शेक विथ आयस्क्रीम. आनी हांवें प्लेन घेतला विथ आयस्क्रीम घेवन हांवें प्लेन बदाम मिल्क शेक घेतला. येतरी दाखयता. गायज आमी 2 बदाम मिल्क शेक ऑर्डर केल्ले आनी 1 किटकॅट शेक येयला आनी आतां आमी पिता पयली सद्या. सो गायज आमी बाजारांत वचून येयली. हांकां दोगांयकूय यशाक आनी अंशूक मिल्क शेक जाय आशिल्ली पिवपाक. अंशून किटकॅट शेक घेतलेलो आनी यशान बदाम मिल्क शेक घेतलेलो. ताका लागून येयली ती म्हाज्या वांगडा बाजारांत. आतां सांज येवन बाजारांतल्यान येवन 1-2 पासय बी मारली आनी सद्या बसल्या आनी व्हिडिओ एंड करता.
जर व्हिडिओ आवडले जाल्यार प्लीज लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब करा. सबस्क्राईब करपाक विसरनाका. आणि थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.